लोकशाही। अरे बाबा मिनेजीस लॉन्स खंय आसा रे? ते भितर आसा? आयज म्हाका कामाक आपयला थंय। कामाक? हय बरें। हां देव बरें करूं हां। बरें बरें। रे बाबा ह्यो चोरयो दिसा उजवाडे चोरयो चोरांक पुलिसांचो भंय म्हणटा तो उरूंक ना फ्लॅट फोडटात। दोत्तू आप्पा कितें फोडटा म्हणटाले तुमी? आगो हे गोंय कशें जालां तें पळय पेपर पळय कितें म्हणटा तो असुरक्षीतशें जालां। आगो कांय वर्सां पयलीं काय बरें आशिल्लें हें गोंय आमचें आं आतां सगळे कडेन रोगराय बुरशेपणां समस्या कोयराच्यो समस्या लोकांच्यो समस्या दरोडे खून कितें कितें म्हूण सांगू आं आतां हाका कितें म्हूण उपाय करतले आनी कितले उपाय करतले आनी कोण करतले पळय तें हांव नकळो। पूण दोत्तू आप्पा आयज तुमकां कोण तरी मेळपाक येवपाचें आसलें न्ही तेजीच वाट पळयता। हय म्हाका मुगो एक हुशार अशें चली मेळपाक येवपाचें आसा। तें गोवा युनिवर्सिटीन कसलो तरी एका हाजेर अभ्यास करता संशोधन करता खंय म्हणून ते म्हाजी मुलाखत घेवंक सोदता। आतां म्हज्या मुलाखतींतल्यान ताका कितें म्हायती मेळटली पळय तें हांव नकळो पूण आतां येतलें तें। दोत्तू आप्पा आयज कालच्या भुरग्यांक वेळेचें मातूय भान ना जाणटेल्यांचो वेळ खाता हेंवूय तांकां कळना। अमृत्या तूं म्हणटा ती गजाल मुगो सामकी खरी पूण हांवें पळय लुसीक वेळ दिला न्हू हांगा येवपाचो तो सारको जावपाक मुगो 1 मिनीट उरला। हांवें ताका पयलींच सांगलां तुका जाय तेन्ना येशीत जाल्यार जावचें ना हांवें सांगल्या त्या टायमार यो सोंपलें की त्याच टायमार बंद करपाचें परतून जाय परतून मेळुया पूण आज त्याच वेळार तें काम जावंक जाय। दोत्तू आप्पा तुका खबर आसा हांवें फुलांची खूब झाडां हाडल्या पावसूय बरो पडटा न्हू रे गुलाबांच्यो नव्यो जाती हाडल्या। आगो अमृत्या जातीचें म्हणप ना गो बेटेच थोड्या लोकांक उस्तऱ्या वतलें। मागीर दोत्तू आप्पा कितें म्हणप तर? गुलाबाचे प्रकार म्हणप कळ्ळें तुका संत तुकारामान म्हणा तेथे पाहिजे जातीचे म्हणजे कितें त्या त्या प्रमाणे त्या त्या कालेतीचे मनीस आसपाक जाय पूण हांवें आतां मुगो ती म्हणूय म्हणपाचें सोडलां कित्याक सांग पळोवया कितें जालां तें आतां समतावाले आसात न्हू गोंयांत ते म्हणटले दोत्तू आप्पा जातीचेर उलयता म्हण तें आनी आयकपाक नाका म्हाका म्हण हांवें म्हणपाचें सोडून दिलां। हय रे बाबा सामकें खरें तुजें। दोतोर हांव यो? दोतोर? हो आनी कोण दोतोर? आगो तें तुका विचारिना म्हाका विचारता यो लुसीबाई बस कशें आहा तूं? आसा बरें तुमी कशें आहा? हांव बरो आहा। आं म्हाका तुवें दोतोर सो म्हणो। दोतोर म्हणल्यार व्हडलो मनीस आनी बुदवण आसलेलो हुशार मनीस आनी तुमी तर सगळी जाणकारी दवरतात म्हणटच तुमी जाले हुशार थोडे बेश्टेच आपणाक दोतोर म्हणटात। अमृत्या आमचें हें जाता म्हणसर तूं तुजें काम मेकळें कर आनी यो। हय हय दोत्तू आप्पा म्हजें काम बेगीन सोंपयता आनी येता हांव। हें कितें गो रिकॉर्डर? हय हो रेकॉर्ड हितून रेकॉर्डिंग करूंक जाता। अशें? हय तुमचें परमिशन हा जाल्यार हांव रेकॉर्डिंग करता नाल्यार आसूं। ना ना कर तूं म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना केन्नाय कर। दोत्तू आप्पा मुगो पारदर्शक एकदम मेकळें म्हाजे कडेन मुगो एक भायर एक भितर असलें कांय ना नाटकां म्हणटा ती ना कळ्ळें तुका? तूं गांवांत खंयचें? हांव गांवांत बाणावलेचें। बाणावलेचें? हय। अरे म्हणजे तो आमचो राजेंद्र बाब दोतोर हेगडो तुज्या गांवचो मुगो? हय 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 बरो मनीस तो। हय न्हू तो मुगो समाजा खातीर वावुरता गांवा खातीर वावुरता कोंकणी खातीर वावुरता राज्या खातीर वावुरता एकदम बरो मनीस। हालीं मुगो तो म्हाका मेळूंक ना कळ्ळें तुका? तुजी मुलाखत सुरू करता जाल्यार कर तूं। हांव रेकॉर्डर ऑन करूं? हय कर नो प्रॉब्लेम। दोत्तू आप्पा तुमी आतांच राजेंद्र बाब हेगडे हाजी तुमी तुस्त केली पोरूच तुमी एका मुलाखतीन राधाराव ग्रेशस हाजी तुमी तुस्त केली म्हाका एक सांगात तुमकां हेच काय मनीस कित्याक आवडटात? हे मुगो सगळे बुदवंत लोक हुशार ते आपल्या खातीरूच काम करिनात समाजा खातीरूय काम करता
ताणी मुगो समाजा खातीरूय योगदान दिल्लें आसा. कळ्ळें तुका? राधाराव इतलो हुशार मनीस ना मुगो, ताणें एसेंब्लीत पळय एक एक प्रश्न विचारून सोडल्यात. सारको स्टुडियस. पूण म्हाका एक सांग, तशें जाल्यार आतां कोण विधानसभेन स्टडी करून उलयना? उलयता. विजय सरदेसाय उलयता. विष्णू वाघ उलयता. म्हणल्यार तो मुगो सरकारात वतीन आसा. कळ्ळें तुका? म्हाका याद जाता पळय ती काशिनाथ जल्मी, उदय भेंब्रे आनी पापू शिरोडकरांची त्या विधानसभेत कितें कितें तरेचे प्रश्न विचारताले सारको अभ्यास करून. तांकां मुगो पार्लमेंटरियन म्हणटात. कळ्ळें तुका? अभ्यास करून आयिल्ले संसदपटू, अभ्यास करून आयिल्ले विधानसभा वांगडी अशें म्हणटात तांकां. तांचें उलोवप कशें, झरो कसो गोड, एकदम गोड उलयताले. ऑरेटरी. तुमचे विचार लोक उखलून दवरतात. तुम्ही काय कोंकणी पेपरान, मराठी पेपरां बरयतात, पूण तुमी इंग्लीश पेपर कित्याक बरयना? म्हाका काय मुगो इतली कार्रागाद इंग्लीश येना. कळ्ळें तुका? हांव बरयतां कोंकणी मराठी पेपरांनी बरयता. आमचो आदवोगाद क्लिओफात आसा पळय, तो मुगो इंग्लिशीनूय बरयता आनी मराठी पेपरान तेजे एक कॉलमूय येता. कळ्ळें? आमचो राधाराव ग्रासियस आहा पळय, तो इंग्लिशीन बरयता. म्हाका दिसता की ताजें बरोवप कोंकणीन आनी मराठींतल्यान येवंक जाय. म्हाका राधाराव ग्रासियस ते दीस राय मेळिल्लो पळय, तेन्ना हांवें ताका सांगलें की तुजें इंग्लिशींतलें बरोवप आसा तें कोंकणीन आनी मराठीनूय येवंक जाय. आतां दत्तू अप्पा जे कोंकणी मराठीन बरयता तें इंग्लिशीन येवंक जाय, आनी जे इंग्लिशीन बरयतात तांचें बरोवप कोंकणी मराठीन येवंक जाय. हें खरें. आतां पळोवया. दोतोर बाब, तुमी तर राजकारणाचे कितले जाणा, वयल्यान तुमी कितले पॉप्युलरूय आसा आनी लोकूय तुमकां मानता, जाल्यार तुमी म्हाका एक सांग, तुमी डायरेक्ट राजकारणांत भितर कित्याक सरना? भरपूर हुशार आसा गो तूं. बरो प्रश्न विचारलो तुवें. दर एकट्याचें मुगो मिशन आसता, पूण हालींसराक मिशन झील घेवन येवपी कोण नान, आपल्याक जाय तेंच करपी आसात. कळ्ळें तुका? हांव ल्हानपणा पासून मुगो समाज सेवा करीत आयला आनी म्हाका त्या बद्दल मुगो खूब आवड आसा. पूण दोत्तू अप्पा, पॉलिटिक्सांनी गेल्यार तुका सोशल सर्वीस करूंक मेळटा मागीर. यू आर रायट. पूण दत्तू अप्पा मुगो वेगळ्या संस्कृतींत वाडला, कल्चर वेगळें आमचें, म्हणून समाज सेवा करीत आयला. आतां राजकारणांत तुवें पळयलां, प्रत्येक गोश्टीक मुगो तडजोड आनी कॉम्प्रोमायज, आनी प्रत्येक गोश्टीक आपली कदेल सांबाळपाक उरता. म्हणटकूच 5 वर्सां कदेल सांबाळपाचेंच काम, आनी दुसरें कितें करतले? दोत्तू अप्पा, आतां 1 ऑगस्ट पत्रकार दीस येवपाचो आहा. तुमचे फेवरेट टिळक हाचे विशीं तुमकां कितें सांगपाचें आसा? गोंयचे काय? गोंयचे गोंयचे गोंयचे. हय. गोंयांत मुगो प्रिंट मिडिया आसा आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आसा. कळ्ळें तुका? म्हणटकूच दोनूय काम बरें करतात, पूण केन्ना केन्ना मुगो एकूच गजाल घेवन मुगो ओडीत रावतात, घश्टी घश्टी घश्टितात. कळ्ळें? तातूंत मुगो काणीत रावतात, काणटात, रोस कांय येना भितरलो. कांय जाण मुगो बरे प्रश्न हाताळटात. आतां म्हाका एक सांगा, इंग्लीश आनी रिजनल पेपर हाचे बद्दल तुमचें मत कितें? इंग्लीश पेपर मुगो मातसो थंडसाणीन उलयता, आनी आमचे रिजनल पेपर आसा पळय ते चापता, घास काडटा. वॉज अ रिजन फॉर दॅट? आतां ते रिजन तुका हांव सांगूंक नकळो. म्हाका जें दिसता आनी कळटा पळय तें तुका हांवें सांगलें. कारण खबर ना. आतां टिळकाची गजाल, टिळकान मुगो एक आदर्श घालून दिला आमकां, तो आमी फुडें व्हरपाक जाय. आतां आमचो गोंयचो सुटके झुजारी आनी पत्रकार फ्लावियन डायस केदो पत्रकार, भरपूर हुशार आनी अनुभव भरपूर. ताजे जे मुद्दे आसात, ताजे जे विचार आसा मुगो ते बाकीच्यांनी फुडें हाडूंक जाय, ते सगळे कडेन मांडूंक जाय. तो सगळ्याक सांगीत वता, पत्रकार जर आपल्या खातीर कोड ऑफ कंडक्ट अप्लाय करीत, म्हणजे लागू करून घेत, जाल्यार सगळ्या समाजाचें बरें जातलें म्हणून. आतां पळोवया कितें करतात ते. बरें. दोत्तू अप्पा, म्हाका एक सांग, गव्हर्मेंट ऑफिसा बद्दल तुमकां कितें सांगपाचें आसा? शी बाबा, हांसतात शे. आगो, सरकारी कार्यालयां, गव्हर्मेंट ऑफिसां म्हणटा पळय तांचे बद्दल उलय तितले थोडे. आतां दत्तू अप्पा जर सरकारी ऑफिसान वचत न्हू, जाल्यार सगळे जाण धांवून येतात आनी मुगो कितें आहा तें काम रोखडेंच करूंक सोदतात. कित्याक? ते म्हाका वळखतात म्हणून. पूण गांवांतलीं बायलां बी येतात पळय गो, तांकां पळय ते त्रास करतात फिरंगी भाशेन, म्हणजे मुगो इंग्लिशीन फॉर्मां भरपाक लायतात जबरदस्तीन. तांकां बाबड्यांक तें कांय कळना. तांचे मुगो लुसी म्हाज्यान हाल पळोवं नजो, चुरचुरे दिसता. तांचें काम बेगीन करचें, तांकां मजत करची, तांचे आशिर्वाद घेवचे, ही वृत्ती मुगो एकाय कर्मचाऱ्या कडेन ना. कितें करतलो? देश स्वतंत्र जाल्यार कितलीं वर्सां जालीं गो? आं,
गोंय मुक्त जाल्यार कितली वर्सां जाली गो अजून इंग्लिशींतूच बाबार सगळो वेपार इंग्लिशीन हा कोंकणी म्हणटा ती खंयच ना कितें चल्लां आम आदमी मुगो सरकारी ऑफिसांनी भड्डून वता दत्तू आप्पाक मुगो सारकें वायट दिसता दत्तू अप्पा म्हाका एक सांगात तुमकां असो इन्स्पिरेशन असो दिता असो खोडेकान कोण पत्रकार गोंयचो आसा फेलिस बाब कार्दोज व्हड पत्रकार एक व्हडलो स्वतंत्र सैनीक ताजी याद आयली गो म्हाका मुगो सामकें रडूंक येता आय एम सॉरी दोतोर बाब तुम्ही मातशें प्लीज रेस्ट घेयात आसूं न्ही फेलिस बाब कार्दोज ताजे कडल्यान म्हाका खूब इन्स्पिरेशन मेळ्ळें फामाद पत्रकार बरो स्वतंत्र सैनीक फेलिस बाब आनी फादर फ्रेडी मुगो एका एक्सिडेंटान एकाच दिसा सोंपले तें आयकून म्हाका त्या टायमार खूब शॉक जालो बरे मनीस चडले पळय संवसारांतल्यान तेन्ना म्हाका खूब वायट दिसता कित्याक ते म्हाज्या काळजान आसता फेलिस बाब मुगो चड हुशार एकदम बरो मनीस हो दोत्तू आप्पा मुगो ताचे कडल्यान शिकला लुसी खूब गजाली ताणें म्हाका शिकयल्यो तुका एक सांगता लुसी तो मुगो मुद्दाम साश्टीचे मुसारात आंबे घेवन मुगो म्हाका दिवन येतालो आगो आंबे कोणूय खाता पूण तो दिवपा फाटल्यान ताचो मोग आहा पळय याद जाली की खूब त्रास जाता जिवाक आमचो माथानी बाब काय बरो मनीस केदो व्हडलो लिडर जे स्वता खातीर कांयच करिनात कसलोच सुवार्थ दवरिनात ते मनीस मुगो म्हाज्या काळजान आसात तेंची याद काडली की म्हाका खूब रडोंक येता सुवार्थ नासतना पळय गोंयचें हीत कोणें राखलां पळय गो तेंच्यांनी मुगो म्हाज्या काळजांत सारको जागो केला तांकां हांवें सदांच जपून दवरल्यात तांचे कडल्यानूच मुगो म्हाका प्रेरणा म्हणजे इन्स्पिरेशन मेळटा दोतोर बाब केन्ना केन्ना तुमकां हे सगळेचो अपेस येता तेन्ना तुमी फ्रस्ट्रेट जायना जाता लुसी जाता खरेंच जाता पूण मुगो हांवें एक थारायलां ह्या म्हाज्या जिविताच्या शेतांत मुगो उदक घालप सारें ओपप आनी रोंपें लायत रावप संवसारांत मुगो थोडे मनीस जल्माक येतनाच मुगो टिका करतात टिका करपाचें कामूच तेंचें पूण हांव तें आयकोन घेना कित्याक असल्यो जर किटी म्हाज्या फुडल्यान आयल्यो न्हू हांव तांकां पांया पोंदा चिड्डितां हिंदीन मुगो एक म्हण आहा हाती चाले अपनी चाल से कुतरवा भुकता है तो भुकने दो म्हणजे कितें हाती और रात चलता कुत्रो कितलोय भुकलो म्हणून तो आयकना बरें म्हाका एक सांगात दोतोर बाब गव्हर्मेंट ऑफिसांनी रिटायरमेंट एज म्हणटा पळय ती कितली आसूंक जाय तुमकां दिसता म्हाका कितें दिसता तें हांव सांगता केरळाक वचून पळय 55 वर्सांचेर मुगो म्हणजे 55 एजीचेर टिचरी रिटायर अकॉर्डिंग टू मी हांगा नॉर्मल 58 आसूंक जाय म्हणजे 58 वर्सां ही रिटायरमेंट पिराय आसूंक जाय अशें म्हाका दिसता सरकारी कर्मचारी जर कसलेच भ्रश्टाचार करिनासतना करप्शन करिनासतना काम करीत गो सगळो संवसार मुगो नितळ जातलो दत्तू अप्पा कुंकोलीन रिवोल्ट जाला पळय तो हिस्ट्रीन इम्पॉर्टंट आसा म्हूण ताचेर चर्चा चल्ल्या तुमकां हितून कितें सांगपाचें आसा कुंकळेचो इतिहास जर अभ्यासान घालता जाल्यार ती एकदम बरी गजाल हांव मुगो हें केन्नाच्यान उलयतां आपल्या गोंय मुक्ती संदर्भांत जें कितें घडलां पळय तें भुरग्यांक खबर आसपाक जाय हे कितें करतात जर्मनी शिकयतात इटलीचो इतिहास शिकयतात पूण आपल्या देशाचो आपल्या राज्याचो कितें इतिहास आसा पळय तो खंय अभ्यासान नाच पूण तो घालता न्हू जाल्यार ती गजाल एकदम बरी अशें म्हाका दिसता आतां कितें आसा मुगो भुरग्यांक जॉग्राफी खबर ना फाटीं एक भुरगो खंय मडगांवच्यान म्हापश्यां आयल्लो जॉग्राफी टिचरीचो इंटरव्यू दिवपाक ताका एक प्रश्न विचारलो की बाबा तूं मडगांवच्यान म्हापश्यां येतना तुवें कितल्यो न्हंयो हुंपल्यो तर ताणें मांडवी हुंपली जुवारी हुंपली ह्यो 2 न्हंयो सांगपाक ताका नांवां कळिना कळ्ळें त्या खातीर मुगो हिस्ट्री जॉग्राफी ही अभ्यासान सगळी येवंक जाय तेन्नाच मुगो टिचरी हुशार जातल्यो आनी भुरगीं हुशार जातलीं तुजे भशेन लोकशाय